समेस्तांक म्हजे प्रणाम। हांव सुनीता पिंटो, सांव पौल पिर्गेज बळकुंजे हांगासर क्रिस्तव शिक्षण संयोजके। सांव पावली एक शिक्षक जावन आशिल्लो। सबार मिसाव पयणां ताणें केल्यांत। त्या मिसाव पयणां वेळार सबार जाग्यांनी वचून ताणें सुवार्ता परगट करून क्रिस्तची वळख दिल्या। तशेंच सबार पत्रां ताणें विविध जाग्यांनी लोकांक पाठयल्यात आनी ह्या पत्रांनी ताणें विविध रितीन शिकोवन दिल्या। प्रत्येक तरान भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय काल जावन तशेंच क्रिस्ती मौल्यां तांच्या जिवितांत पाळन क्रिस्त बरी जावंक ताणें उलो दिलो। तशेंच क्रिस्तांव भवार्थ देवाच्या लोकांक कळीत करूंक तो पेसाडलो। त्या देखून सांव पावलाच्या सावळेंत जिओनसच्या आमी थोडीं शिक्षकां भुरग्यांक क्रिस्तव शिक्षण दिवन आसाव। सांव पावलान ताची शिकवण भवार्थी लोकांक दिली। तीच शिकवण आमी आमच्या भुरग्यांक दिवन आमच्या भुरग्यांक क्रिस्त थंय हाडूंक प्रयत्न करन आसाव। प्रस्तुत सांव पावलाच्या सावळेंत जिओनसच्या आमकां सबार बेसावां लाभल्यांत। 110 वर्सांच्या उगडासाक आमी एक स्मारक आसा केलां। त्या स्मारकाचें उक्तावण जून 20 आनी 9 तारखेर सांव पावलाच्या फेस्ता दिसा आसतलें। ह्या कार्याक हांव सर बरें मागतां। तशेंच सर भुरग्यांनी सांव पावलाच्या मजतीन जेजूच्या मेटांनी चलोवन जाय आशिल्ली कृपा बेसावां लाबोवन दी म्हणून आशेतां। देव बरें करूं।